हाँ त्रिलोकनाथ बोरकर प्रेसिडेंट श्री शंतरुग संस्थान सगळ्यात पहिले म्हणजे हाँ सगळे तुमच्या आर्टिस्टांचा आभार मानता कि तुम्ही आमका एक बरे कोकणी एक देवीचे आमका एक गीत दिले सगळ्यात पहिले हाँ जॉन आगेर बाबाक धन्यवाद म्हणता म्हाका अजून याद आसा कि ताणें हे जे बरयला ते म्हाका ताणें रिसाइड करून दाखयले इन द मंथ ऑफ मार्च ऑर एप्रील दीस इज राइट नाउ इफ यू गो थ्रू हांवें दोन तीनदा आयकलां म्हणजे डेली दोन तीनदा आयकता हांव लास्ट फाय सिक्स डेज इट्स अ ब्युटिफूल सॉंग एंड द लिरिक्स आर एक्चुअली वॉट यू कॅन से इन दीस पेंडेमीक टायम यू रियली फील दॅट इट इज अ टचिंग सॉंग आनी वी नो द सिंगर बिकॉज शी इज अवर मदर वी आर प्राउड ऑफ दॅट मुकेश हॅज डन एक्सलंट जॉब कपिल हॅज डन गुड जॉब एंड आनंद बाब यू ऑल्सो हॅव डन एक्सलंट जॉब एंड ऑल अदर आर्टिस्ट हूज नेम्स आय डोंट रिमेंबर बट यू पीपल हॅव डन एक्सलंट जॉब एंड आमकां अशें दिसता की तुमी हाज्या फुडें अशेंच आमच्या देवस्थाना बद्दल गीत करचें आनी तातूंत आमकांय बरें दिसतलें आनी आमच्या माजनाकूय जे पळय आमचे आसा गोंया भायलेय आसा तांकांय आयकून खूब बरें दिसतलें परत एकदां हांव तुमच्या सगळ्यांचे धन्यवाद म्हणटा थँक्यू वेरी मच देव बरें करूं हांव जॉन आगेर आनी हांव तेप जाल्यार गितां बरयतां हांवें दाम बाबाचेर दोन गितां बरयलीं गणपतीचेर बरयलें पूण शांतादुर्गा देवीची म्हज्या आवयचो आवयचें दैवत आवयचे दैवताचेर म्हाका बरोवंक जाय आशिल्लें आनी हांवें बरयलें आनी तें गीत बरोवन हांवें म्हजो मित्र मुकेश ताजे कडेन हें गीत बरोवन दिलें आनी ताणें सुंदर ताजी गीत रचना तयार करून दिली आनी खरेंच देवीच्या पांया कडेन आमी हें गीत दवरलां त्या म्हाका शांतादुर्ग कोवळ्या संस्थानाची समिती जी पळय आसा मॅनेजींग कमिटी तिचो ताणेंय खूब सपोर्ट केलो हे गीताक सगळ्यांचे तांचे विवेक बोरकार प्रेसिडेंट आनी सगळे तांचे मेंबर जे आसात तांचे हांव मना प्रधानतान उपकार मानतां हाय हांव मुकेश गाठवड ज्या भक्तीभावान जॉन बाबान तेजी उतरां बरयल्लीं आसा त्याच भक्तीभावान तीच फैल दिवपाक दवरून आनी तो डिवायन फील दवरपाक दवरून आनी हांवें तो कंपोज केला आनी तेजें म्युजीक केला सो आशा करता तुमकां सगळ्यांक आवडटलें आनी ह्या पॅन्डमिकान ही खरीच आमकां हेजी भक्तीची गरज आसा अशें दिसता आनी हें तुमच्या मुखार आनी देवीच्या मुखार पांया कडेन दवरलां शांती दूत आम्ही तुझो धूप